चंदन शांके, पुढील विद्यार्थिनी अंकिता चंदन शंके, फातोर्डा येथील रहिवासी, प्रेझेंटेशन कॉन्व्हेंट हायस्कूलची विद्यार्थिनी, 91% गुण शालांत परीक्षेमध्ये प्राप्त केलेले आहेत. जोरदार टाळ्यांचा गजर आपण अंकितासाठी करू. तदनंतर श्रीकृष्ण हळणकर, डॉक्टर के बी हेडगेवर हायस्कूल पणजी, 90% गुण. वल्लरी श्रीकृष्ण हळणकर, जोरदार टाळ्यांचा गजर वल्लरीसाठी. तदनंतर शुभम प्रशांत केनावडेकर, सेंट झेवियर हाय सेकंडरी स्कूल मापसा बारदेज, 96% गुण प्राप्त केलेले आहेत. शुभम प्रशांत केनावडेकर. तदनंतर गोपाल हेमंत सातर्डेकर, सेंट झेवियर हाय सेकंडरी मापसा. गोपाल हेमंत सातर्डेकर, विनंती आहे लवकरात लवकर मंचावर यावं. कांदोलीमचे रहिवासी, सेंट झेवियर हाय सेकंडरी स्कूल मापसा, 80% गुण प्राप्त केलेले आहेत. तदनंतर दिशा विधान केनावडेकर. सर्व विद्यार्थ्यांसाठी जोरदार टाळ्यांचा गजर आपण करूया. सेंट झेवियर हाय सेकंडरी स्कूल मापसाची विद्यार्थिनी दिशा विधान केनावडेकर. तदनंतर 2023-24 चे गुणवंत विद्यार्थी श्रुती सुभाष कालेकर, बोरीम फोंडा येथील रहिवासी आहे, प्रगती विद्यालय बोरीमची विद्यार्थिनी श्रुती सुभाष कालेकर, 90% गुण प्राप्त केलेले आहे शालांत परीक्षेमध्ये. तदनंतर दिया सुदीप लोकापुरे, प्रेझेंटेशन कॉन्व्हेंट हाय सेकंडरी स्कूल. दीपक बाब करमळकर, व्यासपीठाचेर उपस्थित इतर मान्यवर, समोर आशिल्ले सगळे पत्रकार आणि मोठ्या संख्येन आजच्या ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित गोंयभरल्यान आयिल्ल्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यान पयलीं हांव बाबासाहेब आंबेडकराक आजच्या जयंती निमित्तान आदरांजली दिता. आनी एक बरो कार्यक्रम, शासकीय कार्यक्रम, सरकाराचो कार्यक्रम हो गोंयान हांगा जाता. देशभरा भितर आज विविध जाग्या भितर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या जयंती निमित्तान वेगवेगळ्या कार्यक्रमाचे आयोजनूय केल्लें आसा. आनी गोंयान सुद्दां विविध असे कार्यक्रम आसात. पण शासकीय कार्यक्रम, सरकारी कार्यक्रम हो वार्षिक ह्या बाबासाहेब आंबेडकर उद्यानान ह्या गार्डना भितर हांगा संपन्न जाता. आनी हे करता आसतना आज आमी पळयलें की आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते गोंयभरली विविध सगळीं भुरगीं जीं आसात, ज्या भुरग्यांनी 12वीची एग्जाम आसत, 10वीची एग्जाम आसत, ज्यांच्यांनी बरे मार्क मेळिल्ले आसा, अशा सगळ्या भुरग्यांचो हांगा सन्मान केलो. 96% पासून 89 पर्यंत 86 अशे विविध भुरगीं यांच्यांनी मार्क संपादन केल्ले आसा. आनी हे करता आसतना भुरग्यांनी दाखयल्लो डेव्हलपमेंट हो हातूंतल्यान सिद्धय जाता. हांगा बाबासाहेब आंबेडकरांच्या नांवान पुरस्कारूय दिले, ज्यांच्यांनी समाजाक लागून काम केलें आसतलें विविध हातूंतल्यान क्षेत्रा भितर. आंबेडकर जाणी घालून दिल्ली ती तत्व आसा, जाणी घालून दिल्ली ही विषमता आमच्या देशामधली, आमच्या समाजामधली विषमता पयस करपाक जाय, आमकां समानता हाडपाक जाय. आणि पीडित, दलित, शोषित अशे जे लोक सकयल आसात तांकां मदतीचो हात दिवन एका समानतेच्या रेशे भितर हाडपा खातीर तांणी जे कितें आमकां रिजर्वेशन्स दिले आणि दलितां खातीर अत्यंत महत्वपूर्ण अशें त्या वेळार काम केलें, हे आमचे खऱ्यांनीच महामानव आसा. आयज आमी पळयतात ही विषमता खूब खूब पयस जाल्ली आसा. अजूनय एखादे वेळ खंय कितें कोणाचेर एट्रॉसिटीज जाले जर जायत जाल्यार आमकां न्याय हक्क मागपा खातीर सगळी न्याय संस्था आसा, आमच्या समाजाचे किंवा सरकाराच्यो योजना आसात की हांगा ज्या वेळार पुरस्कार घेवपाक येवपी भुरगीं आमी पळयताले की 10-20 वर्सां पयलीं आमकां सोदून काडचे पडटाले आनी खंय तरी फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास आयिल्ल्या भुरग्यांचो सन्मान करचो पडटालो. पूण आयज 96-95% गुण घेवन आयज ह्या माचयेचेर येता आसतना आमचो खरेंच अभिमान दिसता की ह्यो सगळ्यो गोश्टी घेवन ही जी बुद्धिमत्ता आसा, ही जी विद्वत्ता आसा, आनीक आमी समाज आपल्या ज्यो कुबड्यो घेना आसतना रिजर्वेशनाच्यो कुबड्याच्या भायर वचून आमचे इतके बरे परफॉर्मन्स, एकाडेमीक एक्सलन्स हे आमी मेळिल्ले आसा. म्हणून सगळ्या जे आयज आमकां जांकां एवॉर्ड्स मेळिल्ले आसात तांचे खूब मनाकाळजांतल्यान अभिनंदन करता.
बाकीचे आमच्या समाजातले आमचे 4 जाणांचो आमी गौरव केल्लो आसा. खऱ्यांनीच ह्या समाजा खातीर हांव भुरगेपणांतल्यान पळयता कांय व्यक्ती ह्या समाजाच्या उन्नती खातीर, प्रगती खातीर, समाजाक न्याय दिवपा खातीर स्वताच्या घरदाराचे किंवा कांयच विचारपूस करनासतना समाजाच्या कार्यान जाणी म्हणजे वाहून घेतले ते आमचे सगळे गौरव मुर्तीचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. कारण तुमच्या बरोबर हांगा तुमचो सन्मान करपाचो योग आमकां आयलो म्हणून आमी धन्य म्हणटा. भाव भयणांनो, आमी आयज पळयतात की शिक्षणाचो प्रचार जावपाकच जाय आणि प्रत्येक आमचे दलित भाव आसतले, जे पीडित आसतले, शोषित आसतले, गांवां भितर अजून दुर्गम भागां भितर रावतात, जे मुखार आयिल्ल्या भावांनी तांकां हात दिवन मुखार हाडपाक जाय, तांचे पर्यंत योजना पावोवपाक जाय. आमच्यो अनेक योजना आयजूय म्हणजे ताचे बेनिफिशरी आमकां मेळनात. आजूय आमकां बजेटेड अमाउंट आसा, कांय ज्यो स्किमी आसात त्यो अजून पर्यंत आमकां त्या स्किमीचे लाभार्थी कमी मेळटात. म्हणून आमच्यो ज्यो संस्था आसात तांचे कडेन म्हजे नमळायेची विनंती आसा, समाज कल्याण खात्या कडेन तुमी येवचे आणि आपल्या गांवां भितर बारीक बारीक संघटना, आमी फक्त संघटना करून फक्त डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक हार तुरे घाले म्हणून जावचे ना, पण तांणी घालून दिल्ली जी उद्दिष्टां आसात ह्या समाजाक समानते कडेन व्हरपा खातीर, वयर काडपा खातीर ह्यो ज्यो योजना आसात त्या योजनेंतल्यान तांकां वयर हाडपा खातीर मदत करची. समाज कल्याण खातें आयज खूब जाणांनी सांगलें आसा की समाज कल्याण खातें आयज काम कार्यरत रावल्लें आसा. म्हणजे अनेक साधारण प्रत्येक पंचायतीन भितर आमचो समाज कल्याण खात्याचो एक मनीस पंचायतीन भितर 2 ते 3 दीस प्रत्येक पंचायतीन भितर बसता. एक 2-3 पंचायतीन मेळून एक भुरगो, एक आमचो तुमचो सेवक आसा तो थंय आसा. कोणाकय कसलेय जर प्रॉब्लेम आसा जर जायत ग्रामपंचायतीन वचात किंवा नगरपालिका क्षेत्रांत त्या नगरपालिकेच्या ऑफिसान वचात आणि तांचे जे दीस आसा ते समजून घेयात आणि कसली जर डिफिकल्टी आसा जर जायत तांच्या मार्फत ती सुटावे करपाचे प्रयत्न करात. वायवडांना आमी तुमचे खातीर आसात. म्हाका खऱ्यांनीच बरें दिसता की समाज कल्याण खात्या जाची म्हजी आवड आसा ह्या खात्याची जबाबदारी आमचे कडेन आयली आणि त्याच्या नंतर अनेक उपक्रम, नवे उपक्रम आम्ही हाडले, नवे स्किमी हाडल्यो. हांव सगळ्यो स्किमी सांगपाक वचना, पण एक पॅलिटिव्ह केअर म्हणटा ते आदरणीय आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या आदारान पॅलिटिव्ह केअर योजना ही समाज कल्याण खात्याची आसा. म्हणजे सगळ्या समाजा खातीर आसा. जे दुर्धर अशा आजारान आमचे एखादे वेळ जाणटे लोक हॉस्पिटलांत जेन्ना तांकां डिस्चार्ज दितात, फोर्सिबल डिस्चार्ज दितात कारण अजून इम्प्रूवमेंट जावचें ना, तुम्ही घरा कडेन वचून ताचे केअर घ्या म्हणटा तेन्ना एक आमच्या कुटुंबाचेर खूब आघात येता की ताका खंयच्यान ड्रिप्स लावपाचे, ताका ऑक्सिजन खंयच्यान हाडपाच्यो, ताका वादयो खंयच्यान हाडपाची, ताची वेवस्था कितें करपाची, बेडिंग कशें करपाचें ही चिंता आसता. आदरणीय मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान आज ही एक अशी गोंयान भितर एक नवी स्कीम जाल्ली आसा. म्हणजे पॅलिटिव्ह केअर करपा खातीर आमची कांय आमचे जे व्हॉलंटियर डॉक्टर्स आसात तांणी एकठांय जावन NGO स्थापन केल्ले आसा. त्या NGOन तांणी हॉस्पिटलां केल्ली आसात. त्या हॉस्पिटलां भितर बरी भशेन तांची कुयदाद घेवपा खातीर आनी तांकां एक पीसफूल लायफ आनी एक पेन रिलीफ मेळपा सारके एक लायफ तांकां जगपा खातीर तातूंत तुमी हॉस्पिटलायज करपाक शकता. विनामूल्य अशी सेवा आसा. आमी अनेक सेवा हांगा उपलब्ध केल्ल्यो आसात. आमचे जर तुम्ही पळयलें स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर आमी ओपन केल्लें आसा. गोंयान भितर असो उपचार पद्दती नाशिल्ली. भारतांतल्या कांय ठिकाणाचेर ही सेवा उपलब्ध आसा, पूण ताका लाखांनी रुपया खर्च करतात. पूण आमी रुग्णाश्रय म्हणटा ते आमचे JMCच्या लागूनच आशिल्ल्या एका बिल्डिंगेन भितर रुग्णाश्रय म्हणून आमी थंय केल्ले आसा. आनी आमचे जे स्पायनल कॉर्ड जे इंजरीज जाल्ले आसा तांकां परमनंट नेचराची थंय आमी फिजिओथेरापी आनी बाकीचे उपचार पद्दती सुरू केल्ले आसा. आमचे हातूंत भितर एखादे वेळ डिसेबल जे लोक आसात तांकां मदत जावपा खातीर PM म्हणजे प्रायम मिनिस्टर दिव्यांशू केंद्र म्हणून ओपन केल्ले आसा, जे आयज JMC भितर डेली बेजीस ओपन आसा. थंय वचून एखादे वेळ म्हाका इस्त सारकी ना, एखादे वेळ म्हाका पांयाक प्रॉब्लेम जाल्लो आसा, एम्प्यूट केल्ले आसा, म्हाका ट्रायसायकल जाय, म्हाका वॉकल जाय किंवा म्हाका हियरिंग एड्स जाय किंवा कसल्याय पद्दतीचे एक सामान्य जीवन जगपा खातीर ज्यो गरजो लागतात ते आमी केंद्र ओपन केल्ले आसा. आणि थंय जे एक्झामीन केले नंतर तुमकां लागपी जे डिवायसीस आसतले, इन्स्ट्रुमेंट आसतले किंवा कसलेय इम्प्लांट आसतले हे थंय अवेलेबल केल्ले आसात. अश्यो कितल्योश्योच नव्यो स्किमी आयज आमी हाडलेल्यो आसात.
आमकां एखादे वेळ दिव्यांग मनशा खातीर ताका रोजगार उपलब्ध करून दिवपा खातीर आयज एक नवी इन्सेंटीव स्कीम माननीय मुख्यमंत्र्यांनी परत एक फावटी हाडलेली आसा. म्हणजेच एखादे वेळ खंयचेय एक कॉर्पोरेट हाऊस आसतले, खंयचेय ऑफिस आसतले, खंयचेय एखादे वेळ जे बिझनेस हाऊस आसा त्या बिझनेस हाऊसान भितर डिसेबल लोकांक एखादे वेळ तांणी एम्प्लॉयमेंट दिलो जर जाय तांच्या सॅलरीचो कांय वांटो सरकार स्वताक पेलता आनी तांकां प्रवृत्त करता की जे कॉर्पोरेट हाऊसीस आसात हे दिव्यांग लोकांक तुमी काम दिवपाक जाय अशा पद्दतीचे इन्सेंटिवायज केल्ले आसा. अश्यो कितल्योश्योच स्किमी आयज नव्यान आमच्या हातून भितर आयिल्ले आसात. हांव चड वेळ घेना आनी सगळ्यांत व्हडलें आनी तुमी सगळे उत्सुकतेन वाट पळयता आसतले की आमचे स्वप्न जे म्हणटात की आंबेडकर भवन हे गोंयान भितर रावचे, जाणे करून त्या आंबेडकर भवनाच्या सावले खाली त्या व्हडल्या अशा भवना खाली आमच्या भुरग्याचो फुडार आमी चिंतपाक शकतले. आमकां ते सदांच याद दाखयतले की आंबेडकर भवन हे जावपाक जाय म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आयज आंबेडकर भवना खातीर लागपी जाग्याचे जे सनद आसा, जे प्लॉटाचे अधिकार आसात ते आयज करपा खातीर ताणी एक हे हाडिल्लें आसा आनी माननीय मंत्री हे आयज सोशल वेलफेराक ही जमीन सुपूर्द करतले. आनीक आमचे आदरणीय मंत्री जे सेंटराक MOS म्हणून आसात तांचे कडेन म्हजे 2 दिसांची चर्चाय जाली. पयर 2 दीस हांव उत्तराखंडाक गेलो, तांचे बरोबर रावलो, मागीर महाराष्ट्रान भितर येवन तांचे बरोबर सविस्तर चर्चा केली. तांणी अनेक डिपार्टमेंटांक हे भवन उबें रावपा खातीर मदत करपाचें आमकां आश्वासीत केल्लें आसा. हे भवन आमकां प्रत्यक्षात रोखडेंच येतलें. ज्या भवना भितर आमकां एखादे वेळेस सगळ्यो सोयी सवलती आसतल्यो, ऑफिसा खातीर लागपी कर्मचारी वर्ग धरून बाकीचे सगळ्यो आमच्या गरीब दलित भावंडां खातीर जे शोषित पिडीत आसात तांकां लायफ इजी करपा खातीर हे सगळे कार्यालय आमी सुरू करतले. एखादे वेळ असो हॉलूय जावपाक शकता, एक मोठो भव्य दिव्य असो बाबासाहेब आंबेडकराचो पुतळोय जावपाक शकता. अशा पद्दतीचे एक परिपूर्ण असे भवन आमकां पळोवपाक मेळटले. चड वेळ घेना, परत एक फावटी आदरणीय मुख्यमंत्र्यांच्या आशिर्वादा खाली आमी अनेक योजना पाठपुरावा करतात आणि ताच्या नंतर तांचो आशिर्वाद कायम आसता. म्हणूनच पर्पल फेस्टा सारखे, इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टा सारखे संपूर्ण विश्वान भितर एकमेव असे पर्पल फेस्ट जाचे आयज खंयच्याय देशांनी, कंट्रीकच न्हय आमच्या स्टेटीनीच न्हय भायल्या देशांत बसून गेले जर जाय जाची तोखणाय जाता ते इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट करपा खातीर आदरणीय मुख्यमंत्र्यांचो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळो, मार्गदर्शन मेळ्ळें आनी तातूंतल्यानच गोंय एक वेगळ्या स्तराचेर संपूर्ण भारतान भितर आनी भारताच्या भायर नामना मेळ्ळी. म्हणून हांव खूब गोंय सरकाराचे आनी आदरणीय मुख्यमंत्र्याचे खूब अभिनंदन करता. देव बरें करूं. जय हिंद. भारत माता की जय. भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचा, भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचा. जय हिंद. भारत माता की जय. चढान चढ देव बरें करूं. सर, इश्टानो आत्ताच ज्या आंबेडकर भवनाचो उल्लेख जालो, मागता मानादीक मुख्यमंत्र्यां कडेन हो महत्वपूर्ण दस्तावेज समाज कल्याण खात्याच्या मंत्र्यां कडेन सुपूर्द करचो. मोठ्यान ताळयांचो गजर जावनी. आंबेडकर भवन उभारणीच्या नदरेंतल्यान महत्वपूर्ण दस्तावेज समाज कल्याण खात्याच्या मंत्र्यांकडे मुख्यमंत्र्यांनी सुपूर्द केला. इश्टानो, ज्या उतरांची तुम्ही आतुरतायेन वाट पळयता तो खीण आयला. एक 34वी बर्थ एनिवर्सरी भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या आयच्या कार्यक्रमांक आमच्या मदीं आसात आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानवडे, राज्याचे CS डॉक्टर कांडावलू, कलेक्टर नॉर्थ डॉक्टर स्नेहा गीते, या खात्याचे आमचे डायरेक्टर पंचवाडकर, OBC कॉर्पोरेशनचे आमचे शेटकर, त्याचबरोबर पेडणेचे आमचे नगराध्यक्ष म्हणजे मित्र सिद्धेश पेडणेकर, सांगेच्यो नगराध्यक्ष दीपक करमरकर, समोर आशिल्ल्या पेडण्यापासून काणकोणपर्यंत म्हज्या सगळ्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांक मानपी सगळ्या म्हज्या भावांनो भयणांनो आनी पत्रकार मित्र, सगळ्यात पयली जेंका आज आमी बाबासाहेब आंबेडकर पुरस्कार जो समाज सुदारक पुरस्कार म्हणून ज्या तिगाय जाणांक दिलो तांच्या खूब अभिनंदन करता. समाजा खातीर तुमचें योगदान हे खूब व्हड आसा आनी ह्या मागासलेल्या समाजाक तुमी सातत्यात कार्यरत आसा. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीत कार्यरत रावचे आनी समाजांतल्या भुरग्यांनी बी समाजा खातीर कार्यरत रावपा खातीर सदोदीत कार्यरत रावचे. हो पुरस्कार खरो म्हणजे आमी वेगळ्या समाजांतल्या लोकांक सुद्दां दिता जे ह्या समाजा खातीर वावुरतात.
तांकांय बी हो पुरस्कार दिता अशा पद्दतीन जे लोक आसा तांच्यांनी बी ह्या समाज पुरस्काराक अप्लाय करपा खातीर कांयच हरकत ना. हांव अभिनंदन करता जे आमच्या 10वी आनी 12वी पास ज्यांच्यांनी विशेष अशें प्राविण्य प्राप्त केले गोंयभरांतल्यान तुमी समाजांतल्यान जे प्रमुख आयल्या तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याक आमी स्टेट फंक्शन म्हणून डिक्लेअर केल्या उपरांत ताका वेगळीच उर्बा प्राप्त जाल्या आनी पुराय गोंयभरांतल्यान पेडणे पासून काणकोण पर्यंत आमी आमच्यो कदंबा बसींचें आयोजन करता आनी सगळे लोक जे बाबासाहेब आंबेडकरांक मानपी बाबासाहेब आंबेडकरांक पुजपी हे लोक आयच्या दिसा हांगासर पावचे. सकाळ पासून सांजचो पर्यंत 5 वरां पर्यंत चलपी ह्या फंक्शनाक आमी सरकारच्या वतीन सगळी वेवस्था वेगवेगळी वेवस्था ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान करता. हांव म्हणजे आमचे मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय हांचे खूब खूब अभिनंदन करता की तांच्यांनी वेगवेगळी स्टॉल्स कोणाचो ब्लड प्रेशर पळोवपा खातीर आसतलो, कोणी आयुश्यमान कार्ड घेवपा खातीर आसतलो, सोशल वेलफेराच्यो स्कीम समजून घेवपा खातीर आसतल्यो, हे वेगळे स्टॉल्स हांगासर लावन अवेरनेस केल्याच्या बद्दलूय बी हांव डिपार्टमेंटाचें खूब खूब अभिनंदन करता. ह्या कार्यक्रमाचो दर्जो दर वर्सा आनिकूय उंचावत वता आनी दर वर्सा आनिकूय लोक ह्या कार्यक्रमाक येता हें पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. पण हांव एक गजाल निश्चित सांगतलो की ज्यांच्यांनी रिजर्वेशनाच्या वतीन जे जे रिजर्वेशनाचो फायदो घेता त्या तर लोकांनी कंपल्सरी खरें म्हणजे हांगा येवपाक जाय. बाबासाहेबाच्या प्रती आदर व्यक्त करपा खातीर येवपाक जाय. फक्त तांच्यांनी म्हणजे आमी बाबासाहेब आंबेडकराक घालून दिल्ल्या रिजर्वेशनाचो फायदो घेतले आनी बाबासाहेब आंबेडकरा कडेन फाट फिरयतले हें केन्नाच जावपाक जायना. म्हाका दिसता तांकां खरें म्हणजे कदर आसपाक जाय. तांच्यांनी ह्या मागीर नोकरेच आसूनी शैक्षणीक आसूनी बाबासाहेबांच्या प्रती आदर व्यक्त करपा खातीर हांगासर ह्या स्थानाचेर येवन तांच्यांनी आदर व्यक्त करप हें योग्य आसा. आमी पुराय गोंयभर म्हणजे वेगवेगळे कडेन सातत्यान डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे ज्या ज्या जाग्याचेर पुतळे आसात त्या त्या जाग्याचेर आमी स्टॅच्यू आसात थंयसर श्रद्धांजलीचे कार्यक्रम त्या म्युन्सिपालिटी आसतले, डेप्युटी कलेक्टर आसतले, हे सरकाराच्या वतीन वेगवेगळ्या ठिकाणी कार्यक्रम करतात. बट स्टेटींतलो सगळ्यांत व्हड आनी हो कार्यक्रम हांगासर जावन आसा. आमी पळयता की डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्यांनी सदोदीत भारताचें संविधान हे सर्वोपरी आसचें हाच्या खातीर तांच्यांनी काम केल्लें. इतकेंच न्ही तर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्यांनी सोशल जस्टीस आनी ह्युमन रायट्स तांच्यांनी सगळ्या जाणांक म्हणजे मागासलेल्या समाजाक न्याय दिलात, बट तांच्यांनी मानव अधिकार हाजेरूय तांच्या संविधानात केल्लो न्याय होय तितकोच म्हत्वाचो आशिल्लो आनी ताच्या खातीर तांच्यांनी आपल्या संविधानात वेगवेगळे बरोवन दवरले आशिल्ले. तांचें म्हणणें आशिल्लें की प्रत्येकात एड्युकेट, एज्युटेट आनी ऑर्गनायज ह्या 3 धर्तीचेर आमी काम करपाची गरज आसा. शिकात, अन्याय जर जालो आसत त्या अन्याया विरोधात जागे जायात आनी तुमी एकत्र येयात हें बाबासाहेबांचें म्हणणें आशिल्लें. आनी आयचो तरणाटो हो खंयचोय आसूनी तो शिकपाची गरज आसा आनी आपल्याचेर अन्याय जाता आसत जाल्यार त्या अन्यायाच्या विरोधात आवाज उठोवप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आनी आमी ऑर्गनायज्ड पद्दतीन जर फुडें वचत जाल्यार त्या अन्यायाक म्हणजे आमी वाचा फोडूंक शकतले हें गरजेचें आसा. बाबासाहेब आंबेडकर हांच्यांनी आपलें संविधान बरयता आसतना लिबर्टी आसतली, इक्वलिटी आसतली, फ्रेटर्निटी आसतली, जस्टीस आसतली ह्या माध्यमाचेर तांच्यांनी काम केलां. प्रत्येकाक न्याय आनी हक्क मेळोवन दिवपा खातीर तांच्यांनी काम केल्लें आसा. मायनॉरिटीचे रायट्स हेय बी तांच्यांनी आपल्या संविधानात तितक्याच मोठ्या प्रमाणात मायनॉरिटीकूय मेळचे. फक्त मागासलेल्याच न्ही तर मायनॉरिटी समाजाचो विचार सुद्दां बाबासाहेबान केला. मायनॉरिटी समाज सुद्दां बाबासाहेबांच्या प्रती हांच्यांनी आदर व्यक्त करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आमी म्हणटा की हांव आतांच आमच्या डायरेक्टरा कडेन उलयतालो की मायनॉरिटी समाजात आसलेले आमचे SC भाव आनी भयण हांकां मेन स्ट्रीमलायनीन हाडपाची गरज आसा. आज गोंयांत मायनॉरिटी समाजात आसलेले मागासलेले भाव आमकां फाटीं व्हरता आसतना दिसता. बट तेय बी हे स्ट्रीमलायन जावप तांकांय बी म्हाका दिसता डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांची जी ऑर्गनायजेशन्स गोंयांत काम करता हांच्यांनी मायनॉरिटी समाजात आसलेल्या लोकांक ह्या मेन फ्लोन हाडपा खातीर स्ट्रीमलायन करपा खातीर मोठ्या प्रमाणात काम करचें. तेय खंय तरी फाटीं उरचें न्ही, तांचेरूय खंय तरी अन्याय जावचो न्ही, कारण तांच्यांनी सगळ्या स्किमीचो फायदो घेवचो, तांच्यांनी सगळ्या योजनांचो फायदो घेवचो, तांच्यांनी बी सुशिक्षीत जावचें, तांच्यांनी बरें लायफ जगचें अशें सरकाराचो ध्येय आनी उद्देश आसा. सरकार जशें म्हटलें की अंत्योदय तत्वाचेर सर्वतोपरी पावपाचो प्रयत्न करता, बट अडचणी वेगवेगळ्यो आसता. ह्या अडचणीचेर मात करता आसतना समाजातले समाज सुदारक किंवा समाजातली ऑर्गनायजेशन हांच्यांनी जर हातभार लायत जाल्यार अशा पद्दतीन मायनॉरिटी आसलेले भाव सुद्दां खंयसरूच फाटीं उरचे न्ही
म्हणून तुमी कार्यरत रावचे अशें म्हाका दिसता. आमी पळयता की ह्या सगळ्या समाजाक एम्पावर करता आसतना सदोदीत आमी कोणूच फाटीं उरचो न्ही तेज्या खातीर आमी वेगवेगळ्या पद्दतीन काम हे करीत आसा. शैक्षणीक दृश्ट्या आमी भुरग्यांक फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतात, बट आर्थीक दृश्ट्या सक्षम जावपा खातीर म्हणजे SC म्हाका पयरूच आमचे सिद्धेश पेडणेकर हाच्या लिडरशिपीच्या सकयल तुमच्या सगळे पदाधिकारी म्हाका येवन मेळ्ळे आनी तांच्यांनी 2 डिमांड घातलेले. भितरलो एक डिमांड आमी खूब वर्सां म्हणजे म्हाकाय वायट दिसतालें फाटलीं 4-5 वर्सां हांव फक्त भाशण करतालो की तुमकां जागा दिता, बट आज म्हाका भाशण करता आसतना सांगपाक खूब खोस भोगता की तुमकां बाबासाहेब आंबेडकराच्या संविधाना खातीर 2140 स्क्वेअर मिटर जागा तुमकां पर्वरीनूच जाय आशिल्ली. ती पर्वरींतली जागा सरकारान आज एलोकेट केला आनी ताज्या खातीर 10 कोटीचे फंड्स हो सुद्दां एलोकेट केला. म्हाका म्हाका खात्री आहा की आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर फाटलीं 2 वर्सां कंटिन्युअसली तुमच्या समाजाचो आंबेडकर भवन जावचो म्हणून म्हाका दिसता दर 8 दिसा एकदा तरी मिटींग घेताले किंवा एकदा तरी म्हाका विचारताले ते जागेचे खंय पावला आपल्याक बांदपाक जाय. पण आतां खात्रीनिशी सांगता फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर फावंडेशन स्टोन घालून ते भवन बांदपा खातीर चालू करतले आनी तांच्या आमच्या ह्याच टेन्युअरांत तें भवन हे पुराय जातलें. त्या भवनाचें उक्तावण करपाक सुद्दां आमी सगळे जाण मुजरत हजर रावतले. त्या भवनात तांच्यांनी सांगल्या त्या प्रमाणे समाजा खातीर आसलेल्यो वेगवेगळ्यो म्हणजे आमी जाका म्हणटा की हॉस्टेल फॅसिलिटी आसत, हॉल फॅसिलिटी आसत किंवा जाका स्किलिंग आनी रिस्किलिंग अपस्किलिंग हे जे आसा असले वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज त्या आंबेडकर भवनात आमी सुरू करपाची आमची योजना आसा. गोंयभरांतले विद्यार्थी जे हायर एड्युकेशन घेवपाक सोदता म्हणजे वेगवेगळ्या पणजे ठिकाणी रावन जर ताका एड्युकेशनाचो प्रॉब्लेम जाता आसत जाल्यार तोय सुटावो जावचो. जर आमी म्हणटा युनिवर्सिटीत किंवा मेडिकल कॉलेजीत हॉस्टेल मेळना जाल्यार ताका तें हॉस्टेल हांगा मेळचें आनी त्यांनी शिकचो म्हणून ह्या आंबेडकर भवनाचोय उपयोग शिक्षणा खातीरूय बी आमी खूब मोठ्या प्रमाणात तो करूं शकता. पण म्हाका खरोखरूच म्हणजे मनापासून समाधान जाता म्हज्या मुख्यमंत्र्याच्या टेन्युअराच्या कार्यकाळात हांव तुमकां जी पर्वरीन जागा जाय आशिल्ली ती जागा दिवपाक शकलो आनी तें भवन बांदतना आनी कंप्लीटूय करतलो इतक्या मोठ्या इच्छेन सांगूं शकता. आमी सातत्यात पळयता की प्रत्येक जाण ह्या आंबेडकर भवनाच्या बद्दल जावचें हाच्या खातीर सदोदीत सगळ्यांचें काम हे भरपूर आशिल्लें. हांव सगळें सांगता आसतना आमी पळयता की गोवा कमिशन ऑफ द शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्रायब एक्ट 2010 हाजें वेवस्थीत रित्या इम्प्लिमेंट जावचें म्हणून आमचें सरकार सदोदीत कार्यरत आसता. ताजेर खंयसरूच कोणाचेरूच अन्याय जावचो न्ही म्हणून आमचें SC ST कमिशन हे बी खूब बऱ्या पद्दतीन कार्यरत करत आसा. कोणाचेर जर अन्याय जाता आसत जाल्यार ह्या गोवा कमिशन ऑफ द शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्रायब एक्ट हाच्या अंतर्गत आमी तेजे कार्यरतूय आसा. आमी पळयता की गव्हर्मेंटाची कमिटी आसा ज्या कमिटीच्या अंतर्गत म्हणजे प्रमोशनचे इशू आसतले हाजेर जेन्ना SC भावांचेर अन्याय जाता ते वेगळे इशू आसतले. हे गव्हर्मेंटाच्यो एन्युअली आमी 3 फावटी मिटींग घेवन ते इशूज कार्यरत लायता. माझ्या चेअरमॅनशिपीच्या सकयल ही कमिटीच्यो मिटींग आमी टायम टू टायम घेवन बाकी सगळ्यांक न्याय दिवपाचें काम हे सदोदीत करता. गोवा कास्ट सर्टिफिकेट्स व्हेरिफिकेशन एक्ट 2023 कास्ट सर्टिफिकेशन एक्ट जो आसा ताजेर कास्ट सर्टिफिकेट व्हेरिफिकेशन जावप हे गरजेचें. कारण कोणी तरी भायरसून येवन वगीच आपूण कास्ट सर्टिफिकेट लावन आमच्या भावांचो जो आसा पळय न्याय हक्काचेर गदा हाडची न्ही म्हणूनय हो एक्ट आमी परत एकदा टायटन करून तांकां सर्टिफिकेट व्हेरिफिकेशन दिवपाचें काम हे सुरवात केला जेणे करून गोंयचो मुळावो हो SC भाव हाका हेजे न्याय जे आसा हो मेळचो. ताच्या खातीर आमचें सरकार जे आसा हे सदोदीत कार्यरत आसा. आमी ह्या समाजाचो इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट जावचो म्हणून आमच्या गोवा OBC फायनान्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जाचो बाब चंद्रकांत शेटकर ताचो MD आसा. ताच्या अंतर्गत तुमचो सिद्धेश पेडणेकर ताचे डायरेक्टर आसा. इन फ्युचर तुमचें म्हणणें की आनिकूय एकटो डायरेक्टर घालचो तोय आमी मान्य करतले. थोड्या तेंपात आनिकूय एकटो डायरेक्टर घालतले. बट ह्या OBC कॉर्पोरेशनाचो फायदो तुमी सगळ्या पर्यंत पावप गरजेचें आसा. ताच्या अंतर्गत आमी जी वेगवेगळी लोन दिता मागासलेलो समाज हो आर्थीक फुडें वयचो आर्थीक मागासलेलो उरचो न्ही म्हणून सुद्दां आमचें सरकार OBC कॉर्पोरेशनाच्या अंतर्गत अशी वेगवेगळी मायक्रो लोन्स ही दीत आसता. ताजोय फायदो जो आसा पळय न्ही हो तुमी घेवचो. हावजींग सेक्युरिटी खातीर अटल आश्रा योजना
ही ओबीसी हे SC खातीर आमी विशेष करून राबयता. म्हाका खबर आहा थोडे रेंगाळलेले प्रश्न, विशेष करून जागेचो प्रश्न प्रत्येक फावटी म्हणजे आमच्या गांवांनी रावपी आमचे SC भाव जे आसा हांकां जागेचो प्रश्न आसा. म्हाजें तर म्हणणें आसा की एसोसिएशनान फुडाकार घेवचो, आयदर देवस्थान समिती आसत किंवा गांवकरी आसत तांच्या कडेन मांडून तेंच्यांनी जागेचो आपलो प्रश्न सुटावो करचो. बट त्याच बरोबर तांकां 1971च्यान पयलींच्यान जे लोक रावता तांकां मुणकारियल रायट घेवपा खातीर अधिकार आसा आनी तांच्यांनी मुणकारियल रायटाच्या अंतर्गत ह्योय जागा क्लेम करूं येता, जेणे करून तुमी रावता तो जागो हो तुमच्या नांवार करपाचो हो सरकाराचो प्रयत्न आसा. तुमचें घर हे रेग्युलरायज जावचें, तुमकां वेवस्थीत रित्या घर आसतलो, टॉयलेट आसतलें, हाज्या खातीर कोणूच वंचीत उरचो न्ही म्हणून आमचें सरकार प्रयत्न करता. अशा पद्दतीच्यो जर केसीस आसत जाल्यार त्यो सरकारा कडेन हाडचो, सरकार मिडिएट करून त्यो केसीस सोडोवपा खातीर तयार आसा. कारण आमचो एक सुद्दां SC भाव ह्या हातूंतल्यान फाटीं उरचो न्ही म्हणून आमी सदोदीत प्रयत्न करता. एड्युकेशन फॉर ऑल, हेल्थ फॉर ऑल ह्या कन्सेप्टाच्या सकयल आमी सगळ्या जाणांक शैक्षणीक दृश्ट्या फुडें वयचें म्हणून म्हाका दिसता आपूण शिकलो म्हणून जावतना आपल्या समाजात उरलेले लोक आसा हांकांय फुडें काडपा खातीर तुमी सगळ्यांनी कार्यरत रावचे. तुमी रावतले हाजी हांव अपेक्षा करता आनी तुमी सगळे जाण कार्यरत रावतले. आमी सदोदीत म्हणजे शेड्यूल कास्ट सब प्लॅन हो इम्प्लिमेंट करचो म्हणून ज्या ज्या जाग्यार शेड्यूल कास्ट कम्युनिटीज आसा त्या कम्युनिटीनी विशेष काम करचें म्हणून म्हाज्या आयदर PWD डिपार्टमेंट आसतलें किंवा वेगवेगळी खातीं आसतलीं हाच्या अंतर्गत शेड्यूल कास्ट प्लॅन हो इम्प्लिमेंट करपा खातीर वेगळ्या पयशांचें प्रोविजनूय आसा. 2% ऑफ द फंड्स ऑफ दॅट पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट हो प्लॅन आमी कार्यरत व्हरता. जर अशा पद्दतीची वाट करपा खातीर आसतलें, रस्तो करपा खातीर आसतलें, उदक व्हरपा खातीर आसतलें, टॉयलेटी खातीर कम्युनिटी टॉयलेट बांदपा खातीर आसतलें जाल्यारूय तुमी प्रपोजल आमच्या पर्टिक्युलर खात्या कडेन दिवचो किंवा तुमच्या ऑर्गनायझेशनच्या मार्फत म्हाज्या कडेन पावोवचो. आमचें सरकार तें काम करपा खातीर कटिबद्ध आसतलें. आमी सदोदीत इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द POA एक्ट एंड PCR एक्ट हे आमच्या सरकारात सदोदीत कार्यरत आसात आनी हे दोन एक्ट जे तुमच्या अधिकाराचे एक्ट आसा हे तुमकां मेळचे म्हणून आमचें सरकार काम करीत आसा. चड देव बरें करूं दोतोर. आंबेडकर समितीचे पदाधिकारी आसात ते माननीय मुख्यमंत्र्यांचे आभार व्यक्त करतात. मागता तेंच्यांनी मुखार येवन पुष्पगुच्छ प्रदान करून दोतोरांक देव बरें करूं म्हणचे. ह्या समाजाच्या उदरगती खातीर गोंय सरकारान जे जे प्रयत्न केलात त्या नदरेंतल्यान माननीय मुख्यमंत्र्यांचे जाहीर आभार आंबेडकर समितीच्या वतीन. मोठ्यान तायांचो कजर जावन over this function. Sir, your leadership in the field of social justice continues to inspire and guide our collective vision. We are equally thankful to all distinguished dignitaries for joining us today. In particular, I would like to acknowledge and thank Shri Deepak Karmalkar, Commissioner SCN OBC Corporation, Shri Kandivelu Sir, Chief Secretary, Government of Goa, Dr. Sneha Gite Madam, Collector North Goa, Madam Sandiksha Gadkar, Chairperson Sanghe Municipal Council, Board of Director OBC and SC Corporation Siddesh Pednekar, my colleague and senior Ajit Panjwadkar, Director Social Welfare. Your presence adds significance to today's event and reinforces our shared resolve to further Dr. Ambedkar vision of a just and equitable India. A warm thank you to all the participants, organizers, staff and attendees who have worked diligently to make today's program meaningful and impactful. As we conclude, let us carry forward Dr. Ambedkar's timeless message. Be educated, be organized and be agitated with renewed determination and collective spirit. May his ideals continue to guide us in our efforts to uplift the marginalized and build a more inclusive Goa. Thank you once again for being part of this solemn and inspiring tribute. Jai Bhim. गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा
तव शुभ आशीष मागे गाये तव जय गाथा